mighty name of Jesus. These days I'm preaching about the overcomers. I preached 3 messages, 3 parts. Preached on subject called overcomer, not the pastors. God wants overcomers, not the pastors. Second message I preached rewards of overcomer, and thirdly I preached who are the overcomers. Hallelujah. Tonight, this evening I want to preach and continue with the same message, overcoming anger. We need to overcome anger. Hallelujah. Before we go into the Word of God, I like to pray. Let us close our eyes. Dear Heavenly Father, we come before you in the name of your Son Jesus, O God. Lord, and our God, we know that we are not worthy, Lord. We are not worthy. Lord, we need you daily in our lives. We need you every day. Fill us, O God. Fill us with your anointing and new anointing and power, O God. Bless the hearers, O God. Father, do wonders and miracles in their lives as we learn and try to grow in your word, O Father. Bless the hearer, bless our ears as we hear your word. Your word says, Lord, your word says, do not be only hearer of the word, but be the doer of the word. देवाची उतर आमकां सांगता, देवाची उतर आयकता तसलींच मनशां जायनाका. म्हण देवाची उतर आयकोन पाडटा तसलीं मनशां जाया. देवाची उतर आयकता तसलींच मनशां जायनाका, पूण देवाची उतर आयकोन पाडटा तसलीं मनशां जाया म्हूण आमकां देवाचें उतर सांगता. सर्गीच्या बापा, तुजें उतर घराघरांनी पावतलें, गांवांगांवांनी पावतलें आनी जांच्या समेत पावतलें तें आशिर्वादीक जावं हांव मागतां देवा. तुजें उतर खरें आनी सत आनी त्या तुज्या उतरान बरयलां तेंच जातलें आनी घडटलें. आनी तुज्या उतरानूच तूं आमची नीत कोत्तलोय, न्याय कोत्तलोय आनी जोडटी कोत्तलोय त्या दिसा. आनी तुज्या उतरान बरयल्लें आसा आनी ताच्या भायर आमी कितेंच केलां जाल्यार तूं आमकां मानून घेवचो ना. तुज्या उतरान तुवें आमकां शिकयलां तेंच तूं मानून घेतलोय देवा. आनी तें खरें स्वर्गांत तावन आयिल्लें उतर हें. तुजें उतर स्वर्गांत तावन आयिल्लें. वेगवेगळ्या शेंकड्यांनी वेगवेगळ्या मनशां लागीं तूं उलयलो. तोंडाक तोंड करून उलयता ते भशेन, एका फ्रेंडा लागीं उलयता ते भशेन मोजेसा कोणें तूं उलयलो, जेरमाया कोणेन, इजकियेला कोणेन आनी सांबार बाकनारा कोणेन तूं उलयलो. तांकां तुवें कायदे दिले, तुजे कमांडमेंट, तुजी आज्ञा दिल्यो देवा. संवसारान चलचें म्हण तुज्या आज्ञाचेर. संवसारान एका मनशाचे दोळे उक्ते जावचे तुजें उतर पडोवन आनी ती सालवार जावची ते उज्यांतलीं, ते नरकांतलीं म्हण तुजें उतर तुवें संवसाराक धाडून दिल्लें आसा देवा. आनी आयज तुजें उतर आमी नियाडटा आसतना, वाचता आसतना सर्गीच्या बापा आमकां ब्लेस कर आनी आशिर्वादीक कर देवा. आमी शिंगता तुज्या उतरान. कोणा भाशेन केन आनी आबेल हे 2 जाण भाव, आनी केनान आपल्या भावाचो जीव काडलो. रागा बरीत जावन हो राग कितलो म्हूण डेंजर जावन आसा. हो राग मनशाचो कितलो म्हूण डेंजरस जावन आसा. जेन्ना केन रागान बोल्लो, आपल्या भावाक ताणें मारलो. शेतान आसतना उलयता आसतना आपल्या भावाक ताणें जिवेशी मारलो. आनी जेन्ना देवान केना कोण विचारलें, केन तुजो भाव खंय आसा? आनी केन देवाक कसो प्रतिफाड करून सांगता,
म्हज्या भावाचो हांव राखणो काय कितें? म्हज्या भावाक हांवें राखोंक जाय काय कितें? हांव नको तो खंय आसा पळय तो. देव सगळें जाणा जावन की केनान आपल्या भावाचो जीव काडलो म्हण ते शेतान. आनी देव हे भाशेन केनाक म्हणूंक लागलो, तुवें हें कितें केलें? तुज्या भावाचो तुवें जीव काडलो. तुज्या भावाचें रोगत हे पृथ्वीचेर, हे जमनीचेर पडलेलें म्हाका उलो मारता. तुज्या भावाचें रोगत म्हाका उलो मारता. देवा सर्वेस्परा म्हूण म्हजो जीव कित्याक काडलो? म्हज्या भावान म्हाका कित्याक म्हूण मारलो? हांव ह्या संवसारान जिवंक सोदतालों. आयज तशेंच जायतें वस्त घडटा ह्या संवसारान. जायतें घडण्यो आयज आमी आयकता ह्या संवसारान जाल्ल्यो. आमच्या इंडियेकूच न्हय पूण आमच्या गोंयांत लागून. केनान आपल्या भावाक रागान बरोवन जिवेशी मारलो. ताचें रोगत देवा कोणें उलोवंक लागलें, देवा म्हजे देवा, पडे म्हज्या भावान म्हाका जिवेशी मारलो, म्हजें जिवीत काबार केलें. आनी ते आड्डोताले आनी बोबाट मारताले देवाक. आनी देव म्हणटा केनाक, केन तुजो भाव खंय आसा? हांव नको म्हजो भाव खंय आसा म्हूण केन देवाक सांगता. देव सगळें जाणा जावन ताका विचारतालो. हें तुवें कितें म्हूण केलें काय देव ताका विचारता. तुका लागून आयज हे जमनीचेर श्राप आयलो. तुका लागून ह्या संवसाराचेर आयज हे पृथ्वीचेर, हे जमनीचेर श्राप आयलो. देखून ही जमीन तुका श्राप उपजयतली. तुका कश्टांनी त्रासांनी तुका नाचयतली. हे जमनीन आपलें तोंड उक्तें केलें तुज्या हातांतलें भावाचें रगत घेवंक. देखून तूं वचत थिंगा तूं श्रापीत जातलो. आनी आमी जाणा भाव भयणां, कोणा भाशेन देवान केनाक अशें सांगलेलें की तुवें हे रागाचेर, ह्या रागाचेर तुवें अधिकार करूंक जाय. ह्या रागाचेर you need to rule over the anger. You need to rule over the anger, or rule over. तूं ओवरकमर जावंक जाय. तुवें ह्या रागाक हारावंक जाय. ह्या रागान भाव भयणां कितें कितें आमी करिना जायत. राग सगल्यांक येता. हो राग सैताना कडल्यान येता. आनी ह्या रागान आमी बोल्ल्या उपरांत आमचें तोंड उक्तें जाता. आमचे हात वयर सोदता, मुखार सोदता मारूंक. आनी केन्नाक तशेंच जालें. सैतानान ताचेर कब्जो केलो, रागान ताचेर आक्रमण केलो. आनी ताका इतलो रागाभरीत केलो, क्रोधीत केलो की आपल्या भावाचो ताणें जीव काडलो मारून. हालेलुया. हो राग एकदमच डेंजरस जावन आसा. आनी देखून देव केन्नाक सांगतालो, ह्या रागाचेर तुवें अधिकार करूंक जाय. हे रागाक तुवें हारावंक जाय. हे रागाक तुवें डिफीट करूंक जाय. हे रागाचेर तुवें ओवरकमर जावंक जाय. यू नीड टू रूल ओवर दीस एंगर. आनी जरी तर तूं तशें करिना जाल्यार पातोक तुज्या दाराचेर उबें आसा तुका गिरासूंक. हे पातोक तुका घेवंक आपले वेगीन तुज्या दाराचेर उबें आसा. पूण ह्या रागाक तुवें डिफीट करूंक जाय, हारोंक जाय, दामोवंक जाय. ह्या रागाक तुवें सकला उडोवंक जाय, पांयां दोळा मस्तूंक जाय. ना तर हो राग तुका काबार करतलो. हो राग तुका बरबाद करतलो. हो राग तुका खातलो. आनी हो राग तुका नरकाच्या उज्यान, इफेनाच्या उज्यान व्हरतलो. And that's the reason God is telling him, you need to rule over the anger. Hallelujah. रागाचेर तुवें अधिकार करूंक, कब्जो करूंक जाय. Praise the Lord. Praise the Lord. Psalms 37 verse 8 says, Stotra 37 verse 8 says from anger and forsake wrath. Do not fret it. It only cause harm. राग आसलो पयस राव.
रागाक तुजेर अधिकार दिनाका, रागान तुजेर कब्जो करूंक दिनाका, रागाक तुवें तुज्या ताब्यान करूंक जाय, रागाक तुझ्या पांयां थोडा मस्तूंक जाय आनी हो राग तुजे तकलेर बसोंक दिवंक जायना. हें देव आमकां आयज शिकयता. हांव सलमतां जायते जाणांक हें देवाचें उतर आदार करतलें. आमी रागाक कंट्रोल करूंक, राग आमकां चलोवचें ना, पूण आमी रागाक चलयतलीं, नाकारतलीं आनी पयस करतलीं. हालेलुया. रागास आशिल्लें पयस राव. Cease from anger and forsake wrath. आनी राग पयस कर म्हणून देवाचें उतर आमकां सांगता. राग पयस कर म्हणून देवाचें उतर आमकां सांगता. कित्याक हे रागान बरोवन रावूं नाका, हो राग घेवन रावूं नाका, बिकॉज इट ओनली कॉजेस हार्म. राग बरें कितेंच करिना. राग आसा पळय तो कांयच बरें करिना, पूण वायट जाल्यार करता. रागान फकत वायट जाता. रागान कांयच बरें जावचें ना. राग मनशाक बरबाद करता. राग फकत वायट करता, डिस्ट्रॉय करता, हार्म करता. रागान लढाई जाता, रागान तोंड उक्तें जाता, गाडी मारूंक, रागान हात उखलता, वस्तूंनी मारूंक. तो देव म्हणटा रागाक आमी पयस दवरुया, रागाक आमी हारावया, रागाक आमी पयस उडोवया आनी ओवरकम जावया. म्हजो टॉपिक जावन आसा बी ओवरकमर. ओवरकम एंगर. रागाचेर जैत मांडप, रागाचेर जैत व्हरप. हालेलुया. थँक यू जीजस. आमी जाणा आनी आमी आयकलेलें आसात. थोडेच दीस जाले बेनावलीच्या गांवांत ही घडणी सगळीं जाणा. तरणाटो भुरगो ताणें कितें केलें आपले व्हंकलेक. हालेलुया. आमी जाणा, प्रेज द लॉर्ड. सांगची गरज ना, पूण आमी जाणा असले जायते घडण्यो आसतल्यो. हांवें सांगची गरज ना, पूण हो भुरगो बेनावली आमी आयकता आपले व्हंकलेक एका दोंगराचेर आपयता. कित्याक हें चेडूं आनी कोणाच्या मोगान असलें वो कितें असलें म्हाका सारकेंच खबर ना, पूण जेन्ना ह्या भुरग्याक कळटा की हें चेडूं आपली व्हंकल आनी कोणा कडेन चॅट करता, वो आनीक फ्रेंडली जाल्लें आसा कोणा कडेन, एक दीस हो चेडो ह्या चेडवाक आपयता मेळोंक. हें चेडूं मेळोंक येता आनी एका रानांत हो चेडो त्या चेडवाचे तकलेचेर फातर उडयता, हो चिरो उडयता आनी जिवेची मागता. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. बाबडे रागान कितें जाता? राग कांयच बरें करिना. राग वायट जाल्यार करता. हो भुरगो रागान बोल्लो, सैतानान ताका राग हाडलो. घोडे उठता बसता आसतना, चिंत आसतना फकत ताका त्या चेडवाचें उगडास येतालें, आपले व्हंकलेचें उगडास येतालें. ताका फकत राग येतालो आनी तो एक संदी, एक ऑपॉर्च्युनिटी सोदतालो कोणा भाशेन आनी कशें काय ह्या चेडवाक आपूण बदलो घेतलो वो मारतलो. हालेलुया. जायते फावट आमकां सैतान अशें राग हाडटा. भोविणानू आमी घोडे जीव काडूंक सोदिनासतलीं, पूण जेन्ना राग येता पळय तेन्ना मनशाक कळना, मनशाक कंट्रोल आसना आनी सैतान ह्या वेळार भितर सोदता आनी मनशाचो फायदो घेता. घोडे तो भुरगो त्या चेडवाक मारूंक नासलो. घोडे तो ताका फकत डिस्कशन करपाक जाय आसलें, वो कितें करूंक जाय आसलें आमी नको. पूण जेन्ना हो भुरगो ताका मेळोंक येता, सैतान ताचो फायदो घेता. हालेलुया. राग जाता तितलो आमी पयस दवरूंक जाय. जे भशेन केनान रागान भरून आपल्या भावाचो जीव काडलो, आमच्या जिवितांत तशें जावचें ना. त्या वेळार मागणी करुया, आमी मागुया, आदार मागुया. आमी ह्या रागाक पयस दवरूंक, रागाक हारोवंक आनी आमी जैतिवंत आनी ओवरकमर जावंक. म्हाका जाय तुमी ही भशेन म्हाज्या सांगातान मागणें केल्लें. म्हज्या हातांनी कोणूच मरचें ना, म्हाका लागून कोणाचोच जीव वयचो ना. आमच्या हातांनी वो आमकां लागून कोणाचो जीव गेलो जाल्यार आमकां देवाचे न्याय सभे मुखार उबें रावचें पडटलें. आमकां लागून कोणाचें कितें वायट जालां जाल्यार, कोणाक घायल जाला जाल्यार, मुंड जाला जाल्यार, कोणा तोंडान मोडून पडला जाल्यार देव एक दिसा
आमचेर झडटी धाडटलो. आमकां देवाच्या मुखार उबे रावंक जाय. हालेलुया. जे भाशेन आमी जाणा आयकोन, जैसी करनी वैसी भरनी. थोडे दिन की मजा, जीवन भर की सजा. आयज आमी कितें करता आमकां घोडे सजमना. आमी कितें पातक केल्लें आसा, आमी जाणा जायते अशे घडण्यो. आवय बापूय करता पातक पाप आनी भुरगीं दिता जाप. तर बाबा आमी पळयता राग मनशाक काबार करता. राग म्हणजे सैतानाचो एक आत्मो जावन आसा, सैतानाचो एक स्पिरीट जावन आसा, जो मनशाचेर कब्जो करता, मनशाच्या भितर येवन मनशाक दीस आनी रात राग हाडटा आनी क्रोधीत करता आनी असले वस्तू करूंक लायता. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. आनीक एक घडणी हांवें आयकलेली हांव जाणा. तशेंच थोडे 2-3 वर्सां जालीं आमी जाणा तो एक मारगांवच्यानूच, मारगांव सायड ओनली. दीस इज वॉट हॅपन. ह्या गांवांत आपले बायलेक कुडक्यान कुडके करून बॅगान घालून कशें तरी व्हरून रानांत लासयल्ले आनी लासयता आसतना कोणाक तरी ते बायलेचे कुडक्यान कुडके करून घरान आसतना रागान भरून बायलेक ताणें कातल्ली. कुडके करून बॅगान घालून ताणें रानांत व्हरून उजो घातलो आनी उजो घालता आसतना तो मनीस सांपडलो आनी आयज तो जेलीन आसा. अशें जायते घडण्यो भाव भयणांनो आमी जाणा. राग कांयच बरें करिना, राग वायट करता. देखून आमकां देव शिकयता आपल्या उतरान, रागाक पयस दवरात, रागाक नाकारात, रागाक भायर मारात, मोसतेयात आनी ओवरकमर जायात. रागाचेर कब्जो करात आनी ताका हारायात जेजूच्या नांवान. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. थँक यू लॉर्ड. हालेलुया. आमी पवित्र आत्म्यान जो आदार मागूंक जाय, पवित्र आत्म्यान बरोंक जाय. देवाच्या आत्म्यान तो होली असो म्हटलो, देवाचो आत्मो. आमी पवित्र आत्म्यान बरोंक जाय. आनी आमी जरी तर पवित्र आत्म्यान बरोना जाल्यार राग आमकां बदतलो, कुसडेपण आमकां बदतलें, जेलसी, बिटरनस असले जायते वस्तू मनशाक बोधता आनी मनशाक डिस्ट्रॉय करता. देखून इम्पॉर्टंट जावन आसा आमी देवाच्या उतरान रावंक, देवाचें उतर आयकोंक आनी बदलोंक. देवाच्या उतरान आमी बरोंक, देवाच्या आत्म्यान आमी बरोंक जाय आनी आत्म्यान आमकां चलोंक जाय. आमी मागोंक जाय दर एका दिसा, पवित्र आत्म्या म्हाका तूं चलय. म्हजें जिवीत म्हाकाच, हांवेनूच चलयल्लें म्हाका नाका. आमचें जिवीत आमीन चलयल्लें जाल्यार आमी पातकान पडटलीं, फसतलीं. आमकां सगळे हे वस्तू भावणानो आमी करूंक लागतलीं. वायट आसा पळय तितलेंय रागान बरोवन. पूण आमी पवित्र आत्म्यान बोल्लीं जाल्यार आमी देवाच्या जेजू चल्लो ते वाटेन आमच्यांनी चलोंक जातली. जीजस वॉज अ ग्रेट ओवरकमर. हो सब्जेक्ट हांव दुसरे फावट प्रीच करतलो आनी तुमकां शिकयतलो. पूण सद्या आमी पवित्र आत्म्यान बोल्लीं जाल्यार आनी पवित्र आत्म्याच्या फळांनी बोल्लीं जाल्यार हे सगळें जे आमच्या आड कॉन्ट्रेडिक्ट येता पळय इतलें आमी नाकारलें, पयस केलें जाल्यार आमी जैतिवंत आनी देवाची भुरगीं कशीं जावन शायन जातलीं आनी एक दिसा सर्ग आमचें सासणाचें घर जातलें जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. हालेलुया. आनी स्वर्गार आमी देवाचीं भुरगीं अशीं जावन देवाच्या सांगातान चलतलीं. केन्नाच मरोना तसलें जिवीत आमकां देव दितलो. हालेलुया. अर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. थँक यू लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. आनीक एका कोणाच्या घरांत हांव गेल्लो आनी ती फामील अशें सांगताली, ब्रदर आमचो एक भाव आसा आनी ही फामील इतली गरीब की हो भाव तेंचो सरव पिवपाचो बेबदो एक मनीस तरणाटो. ह्या मनशान कोणाचे 200 रुपया घेतलेले, आपल्याच गांवांत कोणाचे 200 रुपया घेतलेले. 200 रुपया पोत्तून फारीक करूंक जायना जालें ह्या भुरग्या कडेन. आनी जितले पावट हो रिणकारी ताका मेवतालो, गांवांतलो मनीस, ताच्याच गांवांतलो मनीस हो ताका धमके दितालो, थ्रेटनिंग करतालो की आपूण तुका मागतलो आपले पयशे दी. 200 रुपया
फकत 200 रुपया. पण ह्या मनशा कोणें घडोवन आसले तेवूय दिवपाक, कित्याक तो मनीस काम करिनासलो आनी असो गांवार भोंवतालो पियेतालो. एक दीस ह्या ऋणकारी मनशान तो ताचो दुस्मान जाता. पयशे दिना देखून आपले दुस्मान जाता. एक दीस कितें करता, बरो एक चान्स सोदता हेका कसो आपण मारतलो काय म्हूण. 200 रुपया दिवंक जायना देखून ह्या मनशान ताका काडलो आनी बांयत उडयलो आनी ताका जिवेशी मारलो. रागान बरोवन क्रोधीत जावन कोणा भाशेन सैतान मनशाच्या भितर सत्ता. इनोसेंट मनीस 200 रुपयाक लागून ह्या मनशान ताका बांयत उडयलो आनी मनीस हो मेलो. अशें ही फामील म्हाका सांगूंक लागली. आयज अशे कितले घडण्यो आसतल्यो रागान कितें जाता. देखून आमी त्या रागाचेर लेट बी ओवरकमर, लेट बी अ ओवरकम एंगर. आमी रागाचेर जैत मांडुया, रागाक आमी हारावया, ना तो राग आमकां हारायतलो आनी असले वस्तू आमच्या कडेन जावंक लागतले. देखून आमी मागुया, देवा म्हज्या हाताचेर तूं कब्जो कर, म्हज्या तोंडाचेर तूं कब्जो कर, म्हजें जिवीत तूं चलय, म्हजी पावलां तूं चलय देवा. म्हाका पवित्र रस्त्यान चलय देवा. म्हज्या हातांनी कोणाचो जीव वयचो ना, म्हाका लागून कोणाचो जीव वयचो ना. हालेलुया. हे आमी मागणी करुया. सर्गीच्या बापा, तुका आमी दिनवासांनी वाखाणणी आनी आर्गां दिता. बरें देवा, तुवें आमच्या खातीर तुज्या पुताक ह्या संवसारांत धाडलो. तो आमच्या खातीर मेलो. त्या कुर्साचेर आपलें रगत वारून आमी मरून ना जावं. बापा सर्गीच्या, तुजो पवित्र आत्मो सगल्यांचेर पाठय आनी सगल्यांक शांत कर. म्हजो संदेश आयकतले गांवांनी, घरांनी, टीव्हीचेर, युट्यूबाचेर, मोबायलाचेर. ती ब्लेस जावं दी बापा. तुजो पवित्र आत्मो तांच्या जिवितान काम करून दी. आनी रागान भरलेले आसा तांचो राग शांत जावं दी देवा. कोणाचो ती जीव काडूंक सोदता, कोणा कडेन झगडी मांडूंक सोदता, थंय शांत जावं दी. जेजू क्रिस्ताच्या नामान. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. Hallelujah. Proverbs chapter 14 verse 17 says, a quick-tempered man act foolishly, and a man of wicked intention is hated. A quick-tempered man act foolishly. रोखडोच राग येता. थोड्यांक एक उतर सोंसना, बारीक लागून. जायते बळ अशें आमच्या जिवितांत जाता. कोणें आमकां कितें म्हटलें जाल्यार आमकां रोखडोच राग येता. देवाचें उतर सांगता, रोखडोच रागान बगतलो मनीस एक पिसो कसो जावन आसा, पिशेपण करतलो मनीस जावन आसा. रोखडोच ताका राग येता, रोखडोच सैतान फायदो घेता, रोखडोच तांचे तोकलेर बसता आनी रोखडोच राग येतलो मनीस एक पिसो कसो जावन आसा म्हूण देवाचें उतर सांगता. जर आयज आमकां जरी तर रोखडोच राग येता जाल्यार आमी देवा कोणें मागुया. आमी ह्या रागाचेर जैत वतले जाल्यार आमच्या डिम्यांचेर आमी आसोंक जाय, आमच्या मागण्यांनी आसोंक जाय. देवाच्या उतरान आमी आसोंक जाय. देवाचें उतर दिसान रात आमी वाचूंक जाय. बायबल आमी दिसपटी वाचूंक जाय आनी नियाळूंक जाय. आनी देवाची येवजण देव आमकां कितें सांगता तें आमी सोजमूंक जाय. आनी तेन्ना आमी रागाक, जेलसी आनी कितें वायट आसा तितलें आमी पयस करूंक पावतलीं. आमच्या डिम्यांचेर आमी रावलीं जाल्यार जायते वस्तू डिफीट जातल्यो आनी आमी फकत जिखतलीं आमच्या जिवितान. आमी ब्लेस जातलीं आमच्या जिवितान. आमी मुखार पावतलीं आमच्या जिवितान. आमी वयर वयर सरतलीं आमच्या जिवितान. आनी सगलीं धांपलेलीं बेसांवाचीं दारां आमकां उक्तीं जातलीं आनी देव भरपूर बेसांवां आमचेर ओतयतलो आनी आमी फडादीक जातलीं. हालेलुया. सगलें आमच्या घरांनी बरें चलतलें. आमी देवाक आमकांच आमी देवाच्या हातान घातलो जाल्यार देव सुंदर आनी सबीत वस्तू करतलो आमच्या जिवितान. सगलें बरें चलयतलो आमच्या जिवितान. हालेलुया. हालेलुया. क्विक टेम्पर्ड मॅन एक्ट फुलिशली and a man of wicked intention is hated. हालेलुया. आयज रागान जायते जाण आमी पळयता आपली घरां लागून लासता, आपली मोटरसायकली लासता. दुस्मान लागून आसतले अशे जे तुमचे डॅमेज करता आसतले, तुमचे घरांचेर गोडे फातर मारता आसतले. कोण जायते रागान आपले टीव्ही लासून उडयता, टीव्ही भायर मारता,
मोटरसायकली उजो घालता, तुमचे गार्डन डॅमेज करता, अशें जायते रागान वस्तू जाता. हालेलुया. आयज आयज आमकां कोण चलयता? आयज आमकां देव चलयता काय आमी आमचें जिवीत आमी चलयता? काय आमी आमकां देवाक दिला काय, आमच्या देवाच्या हातांत घातला काय आमकां आयज राग चलयता, आमकां आयज सैतान चलयता? वा सैतान आमकां अशें व्हरोन हे भशेन आमकां नरकाच्या उज्यान घालूंक सोदता? देवाचो रस्तो म्हणल्यार बायबल. आमी पळयता ट्युरिस्ट येता, भायल्या गांवांत ट्युरिस्ट येता, फॉरेनर येता, हिप्पी येता आनी एक मॅप घेता. आनी मॅप घेतल्या उपरांत ते पळयता खंय खंय खंयच्या खंयच्या खंय खंय बिची आसा पळय त्यो, आनी ते बिची ते मॅपाचेर पळयता आनी ते बिचीर ते वचोंक सोदता. ते बिची दाखयता, ते मॅप दाखयता डायरेक्शन. आयज GPS येयल्ले आसा मोबायलाचेर सगल्या. खंय वचोंक जाय जाल्यार आमकां ऑटोमॅटीक मोबायल आमकां कनेक्ट केल्यार आमकां रस्ते गावता. कोणाक विचारपाची गरज ना, आमकां मोबायलाचेर सगळें डायरेक्शन मेवता. तेच भाशेन भाव भयणानो बायबल जावन आसा एक डायरेक्शन. आमी स्वर्गार कशें वचोंक जाय तें आमकां दाखयता. हालेलुया. बायबल जावन आसा एक डायरेक्शन, एक वाट, एक मार्ग. आमी कशीं स्वर्गार पावतलीं तें आमकां शिकयता. बायबल म्हणजे एक आमची विजा जावन आसा, एक पासपोर्ट जावन आसा स्वर्गार वचपाक. हालेलुया. सगळें कितें दाखयल्लें आसा. देखून जेजून म्हटलां म्हज्या भायर कोणाच्यानूच स्वर्गार वचोंक जायना. हांव स्वर्गांतल्यान आयिल्लो आसा, तो एकलोच हांव, आनी म्हज्या भायर कोणाच्यानूच स्वर्गार वचोंक जायना. कोणूय स्वर्गार वचोंक सोदता जाल्यार हांव ती वाट. म्हज्या भायर आनीक वाट ना. स्वर्गार वचपाची वाट जेजू जावन आसा. स्वर्गार वचपाचें दार जेजू जावन आसा. जेजू ना तर आनी दुसरी वाट ना. देखून सगळ्या मनशांक, सगळ्या राष्ट्रांच्या लोकांक, सगळ्यांक एकूच वाट जेजू. स्वर्गार वचपाक एकूच वाट आसा. हालेलुया. आर्गां तुका जेजू, महिमा तुका सोम्या. आनी हो जेजू परतून येवचो आसा. ह्या संवसारान 1000 वर्स राज करूंक. 2000 वर्सां जालें जेजू येयलो, मेलो, जिवंत जालो, स्वर्गार गेलो. अशें सांगून की आपूण परतून येतलो. कित्याक येतलो? ह्या संवसाराच्या राजां कडेन, प्रेजिडेंटां कडेन, मिनिस्टरां कडेन हो संवसार नितीन आनी स्वतान आनी पवित्र रितीन चलोवंक जावंक ना. सगल्यांक पातकान हारायले, सगळे करप्ट जाले, सगळे आपापल्याक जाय ते आपलेच फायद्याचे करीत आसा. हो संवसार कोणा कडेन चलोवंक जावंक ना. एक दिसा देखून जेजू येतलो. हो संवसार चलोवंक तो राजा जातलो. तो राजा जावन आपल्या सिंहासनाचेर बसतलो आनी 1000 वर्स 1000 years रेन करतलो ह्या संवसारान. आनी हो संवसार तो चलयतलो शांतेन. आनी जाणीन ताका मानून घेवंक ना. ते नरकाच्या उज्यान वयतले, सासनाच्या सासनाक. जेजू परतून येवचो आसा. एक दिसा हें मोडो उक्तें जातलें, सर्ग उक्तो जातलो आनी राजाचो राजा कसो भांगराचो मुकुट घातलेलो तकलेर ताची आमकां दिश्टी पडटलो. ताच्या सांगातान मिलियन्सांनी देवाचे दूत आसतले, स्वर्गदूत आसतले. ह्या संवसारांत तो येवचो आसा राज करपाक. हालेलुया. आनी जेन्ना ह्या संवसारांत तो येता, ह्या संवसाराचे राजा आनी प्रेजिडेंट आनी मिनिस्टर आसा ते ताका मानून घेवचे ना. ते ताका कडेन फायट करूंक येतले. हो आनी कोणी येयलो काय म्हणून राजा आमी आसतना ताका कडेन ते विरुद्ध वॉर करूंक, गैर करूंक येतले. आनी त्या वेळार जेजूच्या तोंडांतलो उजो भायर सरतलो आनी सगल्यांक लासून उडयतलो. हालेलुया. सगळे संवसाराची मिलिटरी एकठांय करतलो सैतान जेजू कडेन फायट करपाक. जेजूच्या तोंडांतल्यान उजो भायर सरतलो आनी ते लासून गबर जातले त्या वेळार. मागीर देव नवो सर्ग करपाचो आसा, नवो संवसार करपाचो आसा. हो संवसार पिड्यार जाल्लो आसा, पातकान बुडलेलो आसा, करप्ट जाल्लो आसा. मनशां तशीं सगळेंच करप्ट जाल्लें आसा. देखून जेजू बायबलान आमकां सांगता हे मळब एके शिंदरे भाशेन देव कवडीतलो आनी भायर उडयतलो. हो संवसार
देव नाच कोत्तलो आनी मागीर नवो सर्ग आनी नवी पृथ्वी कोत्तलो आनी जो कोण ताचेर विश्वास दवरलेले आसा बावाड धरून मेल्ले आसा ताच्या रस्त्यान चल्लेले आसा तांकां घेवन नवो संवसार करतलो आनी ते सासनांक आसतले देखून आमकां जेजूचो रस्तो चलपाची गरज आसा हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया थँक यू जीसस सर्गीच्या बापा तुजें उतर आयज आमी परगट केल्लें आसा सारक्या जाग्याचेर तें पावों दी आनी पिकावड हाडून दी म्हणून मागता हांव जायते वक्त सालवार जावं दी मागता हिलींग येवं जांकां हिलींग जाय जांकां डिंब्याचे त्रास आसा तर डिंब्याचे त्रास वचोन दी देवा आयज तुजें उतर ताणें आयकलेलें आसा रागाक कशें डिफीट करूंक जाय आनी कशें आमी ओवरकमर जावंक जाय Let us be the overcomer. Let us overcome anger in the name of Jesus of Nazareth. Mighty Father, I pray open the heaven and pour your mighty power upon your people and set them free. In Jesus' name I pray. Amen.